Declare the results. The declaration of results. In exercise of powers conferred on me under Rule 8, Sub Rule 10 of the Goa Jilla Panchayat Election of Adhyaksh and Upadhyaksh Rules 1997, I, Gaurish J. Shankhwalkar, presiding officer for today's meeting, declare that Shri Siddharth Srinivas G. Desai, Jilla Panchayat member of 20 Shedden constituency, as duly elected unopposed to the post of Upadhyaksh of South Goa Jilla Panchayat. Thank you. सर्वप्रथम हांव आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज खंय तरी म्हाका विश्वास दवरलो म्हाजेर आनीक आज उपाध्यक्ष, साउथ गोवा जिल्हा पंचायतीचे उपाध्यक्षाचे फॉर्म भरपाक आनी उपाध्यक्ष केलो, त्या बद्दल आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मान आमचे गोंय राज्याचे चीफ मिनिस्टर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद भाई शेट तानावडे हांकांय हांव मनांतल्यान आभारी आसा की तेणी खरेंच तुमच्यान तरी विश्वास दवरलो म्हाजेर आनीक आयज उपाध्यक्षाचे म्हाका उपाध्यक्ष केलो त्या बद्दल. त्याच बरोबर आमचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते आनीक आमच्या सगळे आमचे जे झेडपी मेंबर्स आसा, तेंच्या हांव मनांतल्यान आभारी आसा. आयज आमचे तशेंच त्या बरोबर आमचे आमदार निलेश वाघ काब्राल हे म्हाजे सातत्यान म्हाजे बरोबर आसात, तेंचे बी आभारी आसा. आनीक बाकीचे आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी आमचे पंचायत मेंबर्स आसा बाकीचे सगळ्याचे, आनीक आमचे मिनिस्टर आमचे सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे चंद्रकांत बाबू कवळेकर आनी सगळे आमचे मिनिस्टर यांचे सगळ्याचे, निलेश बाब काब्रालाचे, ते सगळ्याचे हांव मनांतल्यान आभारी आसा. कशें दिसता, विचार कितें करपाक दिसता तुका, मुखार कितें करतलो अशें? आमचे आतां आमचे मेंबर्स सगळे आसा, आमचे पयलींचे अध्यक्ष, आतां आतांचे आमचे अध्यक्ष आसा, बरी धडाडीचे आसा आनी आमचे मेंबर्स सगळे कॉपरेटीव आसा. म्हणटकीर आमचे जे जिल्हा पंचायतीचे काम कितलेशे आसा, ते बरोबर तांकां सगळ्याक एक बरोबर बरोबर घेवन फुडारो फुडें वचपा खातीर आमी सातत्यान काम करतले. आनी भारतीय जनता पक्षाचे आनीक आमचे गव्हर्मेंटाचे, तशें आमचे माननीय आमचे सीएम प्रमोद सावंत हांणी वारंवार म्हाका दिसता आमकां बरो फंड्स दिवन आयज जिल्हा पंचायतीक आमकां काम करपाची एक संदी दिला. वारंवार दोन तीन खेपे आमकां बरो फंड्स दिला. ते फंड्स आयज खंय तरी तेंचे कडल्यान आमकां मेळ्ळा, ह्या खातीर आमी आमच्या विलेजीक बरी कामां करपाक पावल्या. तशेंच हांव तेंचे त्या खातीर हांव आमच्या पंचायतीच्या, आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या सगळ्याच्या वाटेन हांव तेंच्या मनांतल्यान आभारी आसा. आनीक फुडाराक तशेंच फंड्स मेळटले आमकां आनी बरी कामां आमची, एक वर्स उरला अरावंड, ते एक वर्स आमकां बऱ्यांतली बरी कामां करतले आनीक आमच्या विलेजीचे जे कामां आसा तेंची ती फुलफील करतले. कोर कमिटीन एक डिक्लेरेशन करप कशें दिसता तुका, एक तुमचें नांव सजेस्ट करून एक तुमकां? मनांतल्यान खऱ्यांनी बरें दिसता आनी त्या त्या खातीर हांव आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमच्या सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा, कित्याक खंय तरी आयज इतलो मोठो विश्वास दवरलो आनी त्या विश्वासाक म्हाका ह्या भरपाक दिलें. मनाक खऱ्यांनी खबर नासलें, पूण अकस्मात आमकां सांगलें आनीक बरें म्हूण सांगलें, त्या बद्दल हांव एक खऱ्यांनी म्हाज्यान हें करपाक जायना, पूण मनांतल्यान आभारी आसा आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे.